disaster management. Do you wait only for disaster? Ere chedam Michael. When ba munon ahle mara adi akot katot ta munon danger ha munon to. Good morning. Sokala kalangutkar. Ya poilai. Oi. Poila. वत्ता हांव पडलेलो आनी ही म्हाजी वाट सांगात रे बाबा कोण रिस्पॉन्सिबल हो आंबो कातरपाक डिजास्टर मॅनेजमेंट पंचायत ओ MLA रे चेड्या मायकल तुवें बा म्हणूंक नासलें मरे आदीं आखोत कातरता म्हणून डेंजर आहा म्हणून तो बद्याक बरो सुटलोय तूं 5 गुराक भरून आता वो तो हाला पडच्या आदीं आनी कोण मोडच्या आदीं उपकार करून मागता वो बेगीनच्या बेगीन कातरपाचो आनी तो गोंयस पाडकार पळय आहा तो कांय म्हणचो ना हा तुमी खाली कातरून व्हरपाचो दवरपाचो न्हू हांगा जाय तितकी पॅटिसां ही ती दाखय रे पॅटिसां दाखय रे तांकां जाय तितकी पॅटिसां तुमकां हांवेच रावता हा चला रे बाबा बरे भाशेन कातरो रे हा और कॉल somebody disaster management. Do you wait only for disaster? You can't come before disaster. पळय मरे पर्सनला मरे आखोत चले बाबा काम करा.